आमच्या भाव भयणीनो, तुमकां हेवटी बगलां जावंक पुरो, हांव इतलीं वर्सां गल्फांत गे इज्रायल गे काम करता, पूण म्हजे कडेन कांय ना, खाली बॉल्स खाली, म्हजी पॉकेट खाली, हांवें केल्लें कांय ना, इतलें गोडलां खंय गेलें, पुरा खाली म्हणटा आमी. कशें खाली जालें? म्हजें जिवीत खाली इतलें जावन आतां रिटायर जावन एकच फावटी काम गेलें, थंय हांव धाडलें, तूं हांगांक आयलोय, 20 वर्सां तुवें काम केलां, इतलो सांबाळ आलो तुका, आतां खाली खाली खाली, कांय येना म्हूण. कालें जालें तुका, कालें जालें तुका, कालें जालें तुका. कित्याक खाली जालें? आनी कशें खाली जालें म्हणून तूं विचारताय? आज जेजू तुका म्हणटा, गुंडायक देवय तुजें जिवीत, तुजें जिवीत गुंडायक देवय म्हणटा जेजू आज. आनी एकली बहीण म्हण सांगता, आमचें काजार जावन, दोगांयचें काजार जावन हें 3रे वरास, पूण आमचें काळीज खाली, आमच्या काळजान तासो मोग, म्हजो मोग कांयच ना. आमी सगळो दिसी हांवें ताका कंप्लेन करचें, तो हें सारकें जावना, हें समज जावना, हें समज जावना म्हाका, तें समज जावना, हें अशें करीत जालें, तें कंप्लेनींग इने तें हाडूना, हें हाडूना, तें करूना, हें करूना म्हणून इने कंप्लेनींग मात्र. सगळें जिवीत इतलें 3 वर्सांचें लग्नान जिवीत काळीज खाली, घर खाली, मोण खाली, जिवीत खाली, मोग खाली. देखून जेजू सांगता, कित्याक अशें जालें? आमी इतलें मोगार पडों, लव मॅरेज जाल्ल्या मोग ना, खाली जाला. तर तो मोग कितें जालो? जिवीत, लग्ना जिवीत कित्याक खाली जालें? कितें आमचें जिवीत रितें जालें? रितें खाली, रितें कशें जालें? जेजू आज तुमकां सांगता, गूंड जिविताक तुमचें जिवीत देवया, गुंडायक देवया, गूण देवया म्हूण सांगता. मोगाच्यानो मागीर आनी एक सांगता कालें म्हळ्यार, आमी सैरीक पळयलो, तो जायना, वो जायना, म्हाका तो सारको दिसना, वो जायना. मागीर त्या चेरक्याक हें चेडूं जायना, तो चेरको जायना, वो जायना, पळयलें की जायना. देखून पयलीं आमी ताका म्हळें, हळे तुजें जिवीत गुंडायक देवय. बापाय म्हणटा, म्हजें चेडूं एकी सैरीक पळयल्यार जायना म्हणटा. आवय म्हणटा, इतलें आमी कश्ट काडटा जायना. पुताक ती आवय बापाय रडटात, वो चेडको इतलीं चेडवां दाखयल्यार जावं काय ना, तें समाना, हें समाना म्हूण. तुजें जिवीत, तुजें रितें काळीज आतां कांय ना जाल्यार, तुज्या काळजान कांय ना जाल्यार गुंडायक देवय म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त, गुंडाय देवय म्हणटा. मागीर हे घर जागो आसा, आमच्या घरा रावोंक म्हणना, नवें थोडलें घर बांदलां, त्या घरांत आमकां रावोंक जायना. येद व्हडलें घर आमी घडोवनाय पुरा, आनी एक ल्हानसो जागो विकून येद व्हडलें घर बांदलां, आमकां घरा समाधान ना, आमकां घरा जियोंक जायना, आमकां घरा पिडा शिडा, आमकां घरा एकामेका पळयतना जायना. हें कशें जालें? देखून ताका आमी सांगलें, तुज्या घरा ती म्हणटाय बीद आसा, हांगा बीद येता, आयुश्यान जावन बीद येता म्हणून. हें सर्पदोश, नागदोश म्हणून सांगतात आनी प्रशें. मागीर देखून मागीर थोडीं म्हणटा सत्पुरुश दोश, हांगा पयलें कालें सत्पुरुश दोश घेता, नवें कालें सत्पुरुश दोश म्हणून आयलां तें. म्हाका अशे लोक सांगतना आमी इतलें सांगचें, तुमचें जिवीत गुंडायक देवया, गुंडायक देवया. आयच्या ह्या 5व्या आयतारा, सादारण काळाचो 5वो आयतार, देखून हे आयतारा जेजून सांगचें भारी इंट्रस्टींग आहा. वयल्यान सगळ्यांक आमच्या समस्यांक जेजू एक जाप दिता, भारी इंट्रस्टींग. तो सांगता, खाली फकत तुमचें जाळ गुंड उदका उडया म्हणना, तुमची बोट गुंड देवया म्हणून उडया, झाडां उडया म्हणना. तो खाली झाडां उडया म्हणना, तो म्हणटा तुमचें जाळ उदकाक उडया म्हूण सांगना, तुमचें जाळ तो सांगता गुंड उदका उडया म्हणटा. हें इंट्रस्टींग. तुमचें जाळ उदकाक उडया म्हूण सांगना, फकत तें मात सांगना, खाली तितलें सांगना. तो म्हणटा तुमचें जाळ गुंड उदकाक उडया म्हणटा.
हें व्हेरी सिग्निफिकंट, हे विशेश, हें व्हेरी सिग्निफिकंट. 2000 वर्सां जुबलेवाच्या वर्सा 2000 वर्सां आमी जुबले वासार केलो. आतां 25 वर्सां पयलें जुबले वासलो, 2000 वर्सांचो जुबल्यो. पापा जुआं पावल दुसऱ्यान एक परिपत्र पेटयलें तें जुबल्याच्या वर्स संपावनच्या संदर्भार. नोवो मिलेनियो इन्वेंटे नोवो मिलियनो इन्वेंटे म्हणलें एक पत्र पाठयलें पाप साहेबान, अपोस्तोलीक पत्र पाठयलें. तातूंत ही वांजेलाची आयच्या दिसाचो वांजेलाचे एक पॅसेज ताणें ती वापरून तातूंत घाल्या, ताणें आसा तशी घाल्या. लुकाच्या वांजेलांत 5 अध्याय 1 ते 11 म्हणसर ताणें घालां. तातूंत पापा म्हणटा पुट आवट इन टू द डीप म्हळ्यार तुवें गूंड उदकाक देवे. कित्या हें कितें समजावचें हातूंत कांय आटापूण आसा. हें कितें म्हूण आमी समजावचें, हातूंत कितें आटापूण आसा. तुमचीं झाडां देवेया पुरासां नासतना बद्द जावन पुरासां येवं नजो. झाडां देवताना टायरलेस जावन नजो, टायरलेस जायचे तुमी, तुमकां टायरसाम जावन नजो, पुरासां येवं नजो. मागीर बद्द जायचे, कमिटेड जायचे. तो सांगता मिसांव कामाक, वांजेलाच्या सुवार्थेक तुमी पेद्रोन अपोस्तलान गूंड उदकाक देवयल्या बरी. मिसांवांच्यो सुवार्थेक तुमची काळजां गूंड उदकाक देवे, गूंड चिंतपाक देवे म्हणून पाप साहेब सांगता. तातूंत मिसांव काम बद्द जावन कमिटेड जावन पुरासा नासतना मिसांव काम आमी सगळ्यांनी करचें, पयस हांवें करचें म्हूण सांगता. पेद्रोन अपोस्तलान 2 गुंडायक देवयल्ल्या तक्षण तांणी जायतीं मसली धरली की तांच्यांनी झाडां ओडूंक जालीं नात, तांचीं झाडां पिंजूंक लागलीं आनी तांणी भारी व्हडलें अजाप देखलें, व्हडलें अजाप पळयलें. एक व्हडलें अजाप तांचे थंय जालें. हे सांगता की आमी उत्साहान बरोवन उर्बेन बरोवन उत्साहान उर्बेन बरोवन देवाचें सांडून गेल्ल्या शेळयांक सोम्या थंय फाटीं हाडी जायी. सांडून गेल्ल्या शेळयांक आमी परतून हाडिजे, उर्बेन बरोवन उत्साहान बरोवन हाडिजे म्हूण सांगता. जेजू खाली झाडां उदकाक देवेया म्हूण सांगना, तो सांगता की झाडां गूंड उदकाक देवेया. आमी वांजेलोसो गूंड संदेश अर्थ करून जिये जाय म्हूण जेजू सांगता. अर्थ करचे, वांजेल अर्थ करचे आनी तो आमी गूंड अर्थान जियेचे म्हणून. वांजेलांत गूंड संगती नियाळून त्यो अर्थ करून त्यो आमी जियेल्या वेळार तातूंत मेळचो संतोश उल्हास दुसरो ना. पूण थोडे फावटी गूंड संदेश नियाळच्या बदलाक आमी उतोळ संगतीक वत्तू दिता. थोडे प्रसंगदार मोगाच्यान थोडे प्रसंगदार प्रिचर्स म्हणटा आमी, थोडे फावटी प्रिचर्स आसात देवाचे उतार गूंड अर्थाबरीत आसलें सांगिनासतना, ते गूंड देवाच्या उतरांचो अर्थ दिनासतना बदलाक संवसारी विशय वस्तून देवाचे उतार म्हणून संवसाराचे थोडे विशय वस्तून तेच सांगून वेळपाड करून देवाचो संदेश गूंड अर्थान दिनात. हे प्रिचर्स, हे प्रबोधन करतले, टीव्हीचेर मस्तन आसात प्रिचर करतले. गूंड विशय जेजू म्हणटा गुंडायक देवाय म्हणून उतोळ विशय म्हणून. दाखलो तुमकां जावंसर जाल्यार एकलो इंजिनियर मोगाच्यानो इंजिनियर जाल्लो भुरगो एका टिचरीचो पूत, आपणाक तो टिचरचो पूत इंजिनियर आपणाक देवा पावणे आसा गे म्हणून ताका डिस्कवर करूंक सोदून काडूंक ताका जाय आयलें. तो येवन आमचे लागीं म्हणलो, देखून आमी ताका एका प्रिचरा लागीं धाडलो, एका प्रिचरा लागीं. तो ताका मेळटालो, थंय ताका लागीं ताणें पयस तावन हांगा येवच्या बदलाक थंयच ताणें गेल्यार बरें म्हणून. त्या पाद्रा सांगात आसा तो प्रिचर म्हणलो, तो ताचेर येता म्हणलो आमी जायत म्हणलें. ताणें एक दीसपणी ताणें देवाचें उतार काडून ताका नियाळ दिल्लो ना. ताणें देवाचें उतार दिता हें म्हणा पंचें, आनी ताणें ताच्या जिणयेक ताका देवापणे सोदून काडणी येजाक जावच्या बरी करच्याक त्या हुशार देवासपणान भरिल्ल्या भुरग्याक एक येजाक करूंक जिणयेक आदार दिवचे सकळ जिणी सुपळ करता म्हणून ताणें सांगोना. देवाचे उतार आमकां आदार दिता, देवाचे उतार आमकां सुपळ करचें
देवाचे उतार आमकां संतोश हाडटा आनी आमचे जिणे सुफोळ करता म्हणून ताणें एक दीस म्हणी ताका सांगूंक ना. बदलाक ताणें तूं केस काडच्या विशयांत, खाड काडच्या विशयांत आनी माथ्याक तेल घालून केस उगोवच्या विशयांत आनी कोणाचें खाड तशें खाड अशें तें गलीज हें घालीत स्टायल जायचें हें स्टायलूच तो प्रिचर उलोवंक गेलो. डिसेंट दिसाचें स्टायल करचें, इन शर्ट करचें, बेल्ट घालीचें, यंत ताचें काडल्या उताराचें केस काडचें, खाड काडचें, डिसेंट दिसाचें दान घासीचें म्हणून. हें कोणाक तें इंजिनियराक सांगचें गे मोगाचें न्हू. हें कोणाक सांगचें तुवें? कोणाक गोतू ना केस काडीचे म्हणून. एकल्यान कोणें केस दवरल्या जाल्यार ताका ताच्या जिणेंत ताणें कालेंगी सोदून काडलां. मादेर तेजान तें कापाड नासलें कालें म्हणल्यार मार्गा कामाच्या भुरग्यां मार्गार पडल्या, भुरग्यांक ती पळयताली देखून मार्गार्थ तिचें रावत जिणें पाटी मुखार येता देखून तिणें मारोग झाडतेल्यांचें कापाड काडून तिणें मारोग झाडतेल्यांचें म्युनिसिपाल्टीच्या त्या कामागारांचें कापाड न्हेसून ती न्हेसली. देखून तिचें कापाड बदली तुजें तशें म्हणून सांगूंक गेल्यार तुजें प्रिचींग काम तेंगी आनी एकल्याचे केस तशें खाड अशें म्हणून ताणें खाड जालें जाल्यार दुर्बळ जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक सागतावंक भारतीय संस्कृतीक सागतावंक केस वाडयल्या जांपलो तूं कित्याक तेंत सांगून ताची मौत खाताय. देखून ताणें खाड काडीचें, ताणें दांत घासीचें यंत सांगलें सुवाय देवाचे उतार आनी माय आनी सूण हर एक पटी माय सुणेचो समजचो. हर एक पटी ताणें तुवें टुवर करच्या विशयान टुवर काडीचें, टुवराक वचचें आनी देखून डिसेंट आसाचें, टुवराक वचचें, गम्मत करीचें म्हूण हें सांगचें. सरमाराचेर टुवर सांगचें. हर एक फावटी माय सुण्याचो समाजचो इतलें तांचें कदोळोंचें उस्तून माय सुणांचें लापडे पेजेक पापडे. तो भुरगो फेडअप जावन गेलो आनी ताचें आयकून पुरो जावन येंतगी म्हणलो आनी तो परतून वचून बेंगलोर वचून तो इंजिनियरींग एक बरें काम मेळ्ळें थंय आसा. आतां बिलकूल ताका मोडना ह्या जाग जावचें. एक देवापणें तुवें गुंड करच्या बदलाक तुवें केस वाडच्या विशयांत उलोवन आनी माय सुणाचे लापडे हर एक दिसा माय सुणांचे जोक येंतगी तुजो सेरमांव वतगी तुजें प्रिचींग केदाळ तोंड उक्तें करतना केस काडचें, खाड काडचें, पेस्ट घासीचें, तोंड घासीचें, पावडर घालीचें, हें बेल्ट घालीचें, पॅण्ट घालीचें, हें गी सेरमांव तुजो. एक दीस तुवें देवाचे गूंड संगतीक दिल्या की देवान आमकां गुंडायक देवे ह्या गूण चिंताप दिया म्हणा. देवाच्या उतरांची ताण त्या भुरग्याक आसली, तरणाट्याक आसली, तो देवाच्या सोदनेर आसलो. त्या प्रिचारान उथळ जिणें लौकीक जिणयेचें त्या तरणाट्याक आशेल्लें मेळोवंक ना. तो सुपरफिशल वयल्या वयर सुपरफिशलार वचून ताणें येजाकपणाची आपोवणें तोगडायलें म्हूण म्हाका भोगता. येरांच्या खाडाचेर, येरांच्या केंसांचेर ह्या प्रिचाराचें गामान मोत वत्तू सुवाय ताणें दिवचें तेंत सुवाय देवाच्या उतरांचो गुंड नियाळ जाल्लो जाल्यार एकलो भुरगो याजाक जावन बरो जातालो. एकलो भुरगो एक बरो याजाक जातो. माय सुणेचे लापडे लोकांक विडंबन करून उस्तून माय सुणांचें सांगच्या बदलाक देवाचे उतार गुंड दिलें जाल्यार कितलो लोकांची जिणी गुंडाय दिवची आली आनी आनंद भोगती आली. आयच्या वांजेलांत लुकासो वांजेल अध्याय 5 श्लोक 4 जेजू सांगता तुमची 2 गुंड उदकाक देवया मासली मेळटली. जेजू आशेता शिसांनी गुंड उदकांत आसली मासली पागी जाय. गुंड उदकांत आसली मासली तांणी पागी जाय म्हूण जेजू आशेता. आनी तशें म्हळ्यार लेख मीतनातलें अत्में देवा तावन पयस आसात. गुंड उदकांत आसली मासली दरा म्हणली पळय तशेंच देवा तावन जायते अत्में पयस गेल्यात. तांकां त्या लोकांक तो लोक ह्या संवसाराच्या कन्फ्युजनांत बुडोवन गेला. गुंड बुडला. ह्या संवसाराच्या दुखींत गुंड बुडला. कन्फ्युजन घुस्फोट गोंदळींत बुडोवन गेला. देवा तावन पयस आसात. असल्यांक लोकांक जेजू लागीं हाडूंक जेजू आशेता. ताका सोम्या लागीं वांजेलाची स्वार्थ हाडिजे म्हूण जेजू आशेता. जेजूचो आदेश पाळचो आनी ह्या लोकांक सोदून काडची आमची जबाबदारी जावन आसा. पुट आउट इन टू द डीप वॉटर. जेजूची उतरां नियाळ आनी
खंयच्या रितीन जेजू तुज्या लागीं हें विचारता गी म्हण नियाळ पळय. खंयच्या रितीन तुका गूण, खंयच्या विशयाचेर, तुज्या जिणेच्या खंयच्या एरियांत तुका, तुज्या जिणेच्या खंयच्या वाटांनी तुका जेजू गूण आनी गूण देंवयचे म्हणटा म्हणून नियाळ कर.